मोगळा बाबा भयणीनो, एक तो फामाद पाद्रीगार सेरमांव दिवंक उबो रावलो आनी त्याच्या मिसाक त्या दिसा राजा, जो दुश्ट राजा आसलो तो आयलो आनी इगोर्जेन तो लोकां मदें आसलो. सो तो पास्टर पाद्रीगाराक सोजमोलें. ताणें कितें मुटलें जाल्यार राजाक राग येतलो आनी राजाक तें आवडोचें ना. सो प्रवचन करच्या पयलीं तो आपणाशीच मोट्यान उलोवंक लागलो. ओ पास्टर म्हणजे ओ पाद्रीगार, समाधान बरे भाशेन तूं कितें उलयता तें चिंतून उलय, कित्याक देशाचो राजा आज हांगा आसा. थोडो वर ओगो रावन परतून म्हटलें, ओ पास्टर पाद्रीगार, बी केअरफूल, चोत्राय. जें तुवें सांगूंक जाय आसलें आनी तूं तें सांगोना, चोत्राय कर, कित्याक राजाचो राजा हांगा आसा. राजाचो राजा देव जेजू. आमी शुभ वर्तमानान आयकलां, जेजू म्हणटा भियेनाका, वायटाचेर सैतानाचेर झूज व्हरूंक भियेनाका. आनी जेजू भियेनासतनाय प्रवचन करतालो, देंवचार काडटालो, दुसऱ्यांक पेकयतालो, समाजाच्या भायर घातलेल्या मनशांक समाजांत हाडून तें बरें काम पळोवन ताचेर अधिकारी तेका जिवेशी मारूंक सोदताले, ताका शहरांतलो भायर उडोवंक सोदताले. पूण तरी आसतना ताचे दुस्मान ताचे भियेल्ले आनी ताची शक्ती, करेज पळोवन जें कितें तो सांगता तें आयकोताले. सो जायते फावटी आमकांय हो सैतान वायट सोत आसा तें उलोवंक दिना. जितले आमी रेजांव कोत्ता, जितले वायटाक पयस करूंक सोदता, तितलेच फावटी आमी परतून वायटान पडटा आनी नाका जाल्लें जिवीत जिवंक आमकां सोंपें जाता. सो जेजू म्हणटा भियेनाका सैतानाक. हांवें ताका फुडो केला, म्हजे भाशेन जायात खालती मोगाळ एकामेकाक बोगसून देवाची आनी पेल्याची सेवा करून संवसारांतूच स्वर्ग अनुभवात. आनी हे इसायास प्रवाद्याकूय तांणी विचून काडलो. आनी इसायास प्रवाद्यान देवाची मोहिमा परगोडटाले ते सेराफीम पळयले. पवित्र पवित्र दोलबारांचो सर्वेस्पोर, सगळो संवसार भरला ताच्या वैभवान. आनी हीच चिंतना भाग्यवन बेनेदिक्ट मोतादिपोदी ताच्या काळजान आनी मोनान ताका देवा लागीं ओडून वयलो. तो संवसार ताका आवडोंक ना, पूण वयर दोंगरार मोठवाशीचें जिवीत देवाक आपल्या जिवितान सोदून काडून आनी दुसऱ्यांक दिवंक तो वावुरलो. बेनेडिक्टन ही संस्था
संवसार भर पसरलेली आसा. तांची जायतीं इन्स्टिट्यूशनां आसात शिकोवपाची. पाद्रीपणाकूय मोठव्याशांचे शिकोवपाची. आनी जायते पाप साहेब तांच्या संस्थेन दिल्यात, जायते सांत आमकां दिल्यात. तर हो बेनेडिक्ट सांताचे हेतू जावन आसलो देवाचेर विस्वास दवरून मागणें करून तुमचे संवसार जिवितान काम करात, आनी जे तुमी देवा लागीं मागता तो देव तुमकां दितलो. सो तुमचे लागीं जाता तितलें तुमी करात आनी देवा लागीं जाता तितलें देव करतलो.